येवकार तुमकां सगल्यांक पिंटो विनय कुजिनाचेर. आज हांव तुमकां दाखयतां बीफ रेसिपी. सामकी सिंपल, जबर मसालो ना चड. अशें करून न्हू पयलीं हाताळी आनी बरें लागता सामकें रुचीक. हें मांस न्हू पिकनिकेक ब्रेडांक व्हरपाचें वो कामां वयताय तांकां सगल्यांक चपाती लागून घालपाचें एकदम बरें. आतां हें 1 किलो बीफ घेयलां आनी आतां आमी कातरया. आतां हे भाशेन कातरपाचें, बरें पातळ कातरपाचें. हांव कातर तेशें करून. थंय अशें करून पातळ कातरूंक जाय, शिजोवन रोखडें बरें जाता. भेंडी मांस घेयलां, तुमच्यान कसलें घेवपा जाता. आतां चोय मुगे सगलें कातरून जालें. आतां बरें करून धुयतां आनी मागीर बरें निस्तावपा जाय आनी मागीर हांव मीठ लायतां आतां. 1 कुलेर मीठ, 1 लिंबू अशें करून पिळूंक जाये सगल्या लावपा. 2 कुलेर इनाग्री घालपाची आनी मिक्स करपाचें. आतां चोय तें बरें मॅरिनेट जावन दी, हांव मागीर मसालो काडून दाखयतां. आतां तुमकां मसालो करून दाखयतां. 1 कुलेर जीर घालपाचें, 30 मिरयां घालपाचीं, 1 मोटी वळ लसूण, 5 जिते सांगू आनी 2 इंची आलें. जालें आनी थोडें उदक घालून तेजो बरो पेस्ट करपाचो. आतां चोय पेस्ट जालो, आतां मसालो लायतां. आतां तें बरें मिक्स करून 1 वरभर पासून मॅरिनेट करून दवरयाय. आतां हांवें मोटे 3 पियाव घेयल्याय आनी ते कातोतां. चोय हांव दाखयता तेशें करून कातराय, बरें लांब कातराय. आतां पियाव कातून जालो, आतां फोण्ण मारया. कुकर दवरला गॅसीर आनी तितूंत तेल घातां आनी पियाव घातां. पियाव बरो भाजपाचो, सामको तांबडो जावपा जाय. आतां फोण्ण भाजून जालें आनी तें मॅरिनेट केल्लो तें मांस घालया आनी मांस घालून न्हू फोण्णां बरें भाजूं दिया. आनी तें बरें हालयया, करपों दिनाकाय, बरें भाजूं दिया. आनी तें मिक्सरान उदक पास करयाय आनी थोडें घालयाय, चोड घायनाकाय कित्याक मांसा उदक सोंसता. आतां एक मॅगी घालयाय, तुका जाय जाल्यार घालयाय, ना घायना जाल्यार लेगून जाता. चोय आतां कुकर धांकितां आनी शिटी मारून दवरतां. चोय आमगे शिटी मारून जाल्यो. आतां चोय कितू उदक सुटलें तें आतां आमकां उदक आटोवपा जाय. चोय आमकां आतां 8 शिटी लागल्यो. हें आमगे भेंडी म्हणल्यार तुमगे तें अंडा कार्ड बी जाल्यार 5 केल्यार पुरो. चोय आतां तें हांडयेंत काडलां मांस रकयलां सगलें आनी तें उदक मातशें आटोवपा जाय आतां. चोय तुमकां ग्रेवी जाय जाल्यार मातशें शिजोयाय आनी नाका जाल्यार सामकें ड्राय करयाय. आतां चोय आटोवन जालें, आतां तितूंत कोथमीर घातां. चोय कांय बरें दिसता तें आतां. चोय आमगे आतां जालें, आतां गॅस बंद कोतां. आनी तुमी ब्रेड जाल्यार ब्रेडां घालून खायात, चपाती जाल्यार चपाती खायाय, नाजाल्यार उकड्या शिताचें खायाय. तुमी चोयाय आनी करयाय आनी केश जालें तें कमेंटां सांगाय. तुमकां सगल्यांक देव बरें करूं. गॉड ब्लेस यू.